आज गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान एक अनाउन्समेंट केला रिगार्डिंग ESI हॉस्पिटल मारगांव जे युनियन गव्हर्नमेंटान इन्क्लूड केला इन द लिस्ट ऑफ लोकेशन्स which is under active consideration for setting up of government medical college. I just hope it becomes reality soon. कित्याक की 16 फेब्रुवारी 2009 2009 जेन्ना ESI हॉस्पिटलाचो अपग्रेडेशन करपा खातीर फाउंडेशन स्टोन घाल्लो तेन्नाचे सरकार जे आशिल्लें तांचे युनियन मिनिस्टर ऑफ लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट तांच्यांनी एक सिमिलर प्लॅन अनाउन्स केल्लो for setting up of medical college with super specialty and healthcare facilities. हांव सरकारा कडेन मागता की तांच्यांनी ESI हॉस्पिटल जे आसा मडगांवान ताजे अपग्रेडेशन करपा खातीर मातशे प्रोएक्टिव्ह स्टेप्स घेवचे आनी जे आमचे लेबर क्लास लोक आसा जे आमी बॅकबोन ऑफ अवर इकॉनॉमी म्हणटा तांकां एक बरी सर्व्हिस टायमली सर्व्हिस आनी एक्सेसिबल सर्व्हिस मेळटा तशें करून दिवचें. तशेंच तांच्यांनी हॉस्पिटल इन्फ्रास्ट्रक्चर स्टाफ वाडोवपाचो आनी एक बरी सर्व्हिस आनी फॅसिलिटीज लोकांक प्रोवायड करपाचे हाजेर मातशें इमिजिएटली प्रायोरिटायज करचें. As far as the ESI hospital which is there in Margao, so it is not basically functioning full capacity. I think around 25 or 26%. So we have put. I had requested Dr. Shetty before. So he is going to chair that committee of that. To see that it is run to its full capacity. What about the management, like doctors and all that? No, there is a reason whatever is required and all. I just told him to basically study the full matter and he'll get back to us within 15 days. Because I want to see that the hospital runs at its full capacity. So at least this will basically the load which is there on the auspicious hospital in Margao, basically that can at least be reduced. We are trying to. म्हाका अपॉइंट कित्याक केल्लो जर तो हॉस्पिटल आसा सध्या त्याची ऑक्युपन्सी रेट 26% ती वाडोवपाची. एक्चुअली आमच्या गोंयभर ESI डिस्पेन्सरी आसा आनी एकूच ESI हॉस्पिटल मडगांव आसा. सो जेन्ना तांच्यांनी अपॉइंट केलो तेन्ना हांव 2-3 मिटींगी घेतली. एक पयलीं हांव सगळे आमचे जे डिस्पेन्सरीचे डॉक्टर्स आसा तांची मिटींग घेतली आनी तांचे एक कन्सर्न कितें आसलें तें जें हॉस्पिटल आसा तें मातशें आउटस्कर्ट ऑफ मडगांव आसा म्हणजे बस स्टँडा वयल्यान. सो बस स्टँडा कडल्यान थंय पेशंटाक वचपाक आनी येवपाक फॅसिलिटी नासली. सो तांच्या खातीर आमी एक बस ऑलरेडी सजेस्ट केला. मिनिस्टराक हांवें दिली आनी मिनिस्टरान कदंबाक सांगलें. सो थोड्या दिसांनी बस हे घालतले. दुसरें म्हणटात तें कितें आसतालें जे आमचे मेडिकल ऑफिसर जे ESI डिस्पेन्सरीन पळयता सो तांकां कशें आसलें जर पेशंट मडगांव धाडलो जाल्यार इट शूड बी सीन बाय कन्सल्टंट. थंय परत वचून जर मेडिकल ऑफिसरान पळयलो जाल्यार त्या पेशंटाक कांय बेनिफीट ना. सो त्या खातीर कन्सल्टंट रेग्युलरली आसपाची ती गरज आसा. इश्यूज कितें आसा आमच्या कडेन एनेस्थेटिस्ट एकूच आसा. सो त्या एनेस्थेटिस्टान सपोज रातची इमर्जन्सी जर ऑपरेशन्स केल्यार दुसऱ्या दिसा ही कॅनॉट कम किंवा सर्जन जर ओटीन गेलो त्या दिसा सर्जन ओपीडीकच नासता. सो आमच्या कडेन कन्सल्टंट कमी आसा. पूण प्रॉब्लेम कशें आसा कन्सल्टंट आमी वाडोवंकय शकना. वाडोवंक सरकार आमकां परमिशन दिता प्रोवायडेड तितली IPD वाडपाक जाय. सो हांगा ते अडकलेले आसा. इनफॅक्ट फाल्यां परत आमी त्या हॉस्पिटलान इन्स्पेक्शन करतले. थंय OT आसा ती एक आसा आनी OT एक आसल्या म्हणजे ताका स्पेशली ऑफ्थॅल्मचे दोळ्याचे ऑपरेशन किंवा ऑर्थोपेडीक ऑपरेशन हांगा इन्फेक्शन चान्सीस चड आसता. सो तांकां मातशी स्पेशल दुसरी OT जावची पडटा. सो OTचे ते ACचो इश्यू आसा तो आमी घेवपाक सांगला. वी हॅव इन्फॉर्म टू द डिपार्टमेंट. सो हे जर कन्सल्टंट वाडले OTची जर ACचो इश्यू सॉर्ट आवट जाले जाल्यार खुबशे गोश्टी सुरळीत जातले आनी परत एकदा पेशंटांक फील जावंक जाय की बाबा आमी ESI हॉस्पिटलान मडगांव गेले की आमचे सगळे फॅसिलिटीज सगळे सोयी सारके जातात. कन्सल्टंट आमकां अपॉइंटमेंट मेळटा. थंय वचून जर मेडिकल ऑफिसर गेलो 1-2 फिलिंग येयल्यार तिसरे फावटी तो पेशंट वचना. तो दुसऱ्यांक सांगता काय ना हांगा जर मेडिकल ऑफिसर पळयल्यार थंय MBBSच डॉक्टर कितें फरक आसा. आपणाक जर कोणाक जर कन्सल्टंटाक सांगलें MD फिजिशियन आनी MD फिजिशियन मेळोंक जाय पण खुबशे आमचे कन्सल्टंट कमी आसा. सो असो तो इश्यू आसा वीच आय हॅव ऑलरेडी टोल्ड द कन्सर्न मिनिस्टर. फाल्यां एक मिटींग जातली बट सून वी आर कमिंग आउट वीथ वी आर म्हणजे हांव तुमकां आतांच सांगला कितली पर्सेंटेज वाडला पूण आतां आमी हळू हळू वाडपाक लायला. सगळ्या ESIच्या डॉक्टरांक सांगला आमचे कडेन गायनेकोलॉजिस्ट आसात तांकां सांगला तुमी गायनॅक OPD करा. इनफॅक्ट आमी पणजे आतां गायनॅक OPD पणजे ESIन फक्त मेडिकल ऑफिसरच करताले. गायनॅक OPD सुरू करची. सो दॅट नॉर्थ गोवाचे कशें आसा गायनॅक फॉलोअप मडगांव पर्यंत असो पेशंट लागला ॲटलिस्ट पणजे ते येवंक शकता. सो हे सगळे गोष्टी ज्या आसात ते आमी हळू हळू स्ट्रीमलायन करपाचो विचार आसा. डेफिनेटली
आमकां तें हॉस्पिटल मॅक्झिमम युटिलायज करपाक जाय ही आमची अपेक्षा आसा आनी पेशंटांक बरी सेवा. थँक्यू सर.